The new Mapsa bus stand, which was meant to ease burden on the older one, has now become a dangerous hazard. The exit gate of the newly constructed bus stand is turning into a nightmare for commuters and vehicle drivers alike. Large cracks in the cement drain covers have created perilous pits, turning them into a dangerous traps for vehicles. Buses and cars alike are falling into these traps, causing traffic jams, delays, and the real risk of accidents. The damage is not only creating chaos but is also posing a serious safety threat to everyone passing through this busy area. Local social workers are now urging the authorities to step in and resolve this issue before it leads to more accidents or further damage. हांगर हे कोणाचे लक्ष ना काय PWDचे ना लक्ष म्युनिसिपालिटीचे लक्ष ना काय GDDC जो कदंबा KTC कित्याक लागून आमी सांगता की हांगर फुल बस स्टँडार हे सगळे बसी हांगर लागता आनी बसींचे पार्किंग घेता फक्त पैसे घेता हांगर 2-3 गाडयो हाडटा पयलीं पडलेले हांगर कोणाचेच लक्ष ना ताका लागून हांव मागता की हांगर जाता तितके बेगीन न्ही फातर घालून हांगर रिपेर करचो देव बरें करूं केन्नाच्यान आय अशें एका 2-3 महिने जाले हेका हो असोच पडलेलो पण सगळ्यांक खबर आहा सगळी जी डिपार्टमेंटा कन्सर्न डिपार्टमेंटा PWD म्युनिसिपालिटी GDDC मागीर कदंबा हे सगळ्यांक खबर आहा हांकां हेचे व्हिडिओ हांवें सगळ्यांक पावयल्ले आहा पण आयज मेरेन कोणाकूच लक्ष ना फक्त इलेक्शनाच्या टायमारूच हे फक्त येतले पळोवपाक की बाबा कोण पडलो काय कितें जाल्लें जाल्यार ही आत्तां हांव गाडी घेवन येयलो म्हाजी वण्यान पडली गाडी आतां आमच्या हांगार तेंच्यांनी फाटल्या दिसांनी ड्रॉपाक सुद्दां येयल्यार आमची पार्किंग चालू केल्या खंय तरी कॉर्पोरेट लॉबीक दिता हे पार्किंग आनी तांकां काळजीच ना लोकांची आनी आयज हे पळय लोकांचो जीव धोक्यान पडलेलो आसा कंप्लीट फेलियर जाला सरकार की आतां येदी व्हडली बस येता वॉल्वो बसी येता मल्टीपर्पज बसी येता तितून लोक पॅसेंजर असता 40-50 पॅसेंजर असता तेंचो जीव खंय तरी धोक्यान पडटा टायर तुटलो मोडून पडलो बस ब्रेक डावन जाली आतां म्हाजी हांगार ऑलमोस्ट टॅक्सी भितर पडलेली त्या भावान म्हाका उलो मारतात हांवें सोमती भायर मारली नाजाल्यार आयज म्हाजोय जीव धोक्यान आसलो कस्टमरांचोय जीव धोक्यान आसलो आनी हितून समज पडत जाल्यार फाल्यां आमकां कितें हानिकारीक जालें आमच्या फाटल्यान आमच्या पोटाक लागून आमी टॅक्सी चलयता आमच्या बायल भुरग्यांक लागून खंय तरी फाल्यां आमकां कितें जालें जाल्यार आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो खंय तरी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर सदांच आमकां सतयता आनी आयज ही पार्किंग सुद्दां इवन आमी ड्रॉपाक सुद्दां भितर येयले जाल्यार आमकां पे पार्किंग दिया म्हणटा जाल्यार इतले सरकाराक टॅक्स येता म्युनिसिपालिटीक टॅक्स येता जाल्यार तो पयसो वयता तरी खंय हांव सरकारा कडेन मागता हे पळोवन घेवचें कित्याक बशी हितून पडपाची धोका आसा टॅक्सी भितर पडपाची धोका आहा ट्युरिस्टांकूय हे डिजिटल इंडिया मोदीजी आमचे म्हणटा बरें विजन चालू केला तेणी डिजिटल इंडिया स्वच्छ भारत खंय खूब तेज्यो स्किमी हे ते स्लोगन येता मात म्हाका दिसना हे व्हडले म्हापशान आतां हे म्हाका दिसता सेकेंड पणजे फाटल्यान सेकेंड आसा बस स्टँड इतले बरें बांदला इतलो पयसो मोडला कोट्यांनी पयसो मोडला आनी हांगार तुमी पळोवंक शकता कशें वणे पडले पळय ते एकदम सेफ ना हांगार ट्रॅव्हलिंग करतले जाल्यार सेफ ना तेन्ना हांव मागता सरकारा कडेन आनी ती म्हापसा म्युनिसिपालिटी आहा तेजेर नेसेसरी एक्शन घेवचें आनी बेगिना रिपेर करचें जाल्यार ट्युरिस्टांचो जीव धोक्यान आनी आमचोय जीव धोक्यान आसा. नितीक्षा गावकर, मनीष परब and Muzef Sheikh for Goa 365.